उपमुखेलमंत्री तशेंच पर्यटन मंत्री श्री मनोहर आजगांवकर आनी तागेले कुटुंब परदेस दौऱ्याचेर गेल्यात. सेगीत दुसऱ्या वर्साय ते पर्यटन कार्यालयाच्या मंडळा वांगडा परदेसांत गेल्ल्याचें कळटा. एका सोशल मिडिया सायटीचेर आयिल्ल्या प्रमाण पर्यटन मंत्री आनी पर्यटन खात्याचे कर्मचारी दुबयच्या अरेबियन ट्रॅव्हल मार्केटच्या एका मुखेल कार्यक्रमांत सहभागी जावपाक दुबयत गेल्यात. तांगेली ही भेट गोंय पर्यटनाक उंचेल्या पांवड्यार व्हरपा नदरन आसा. हातूंत ते गॉड्स ओन अबोर्ड गोवा ही संकल्पना मांडटले. सध्या गोंयांत आचारसंहिता लागू आसा आनी ह्या दुबय भेटी विशीं कांयच खबर वेंचणूक अधिकाऱ्यांक ना. मंत्र्या वांगडा उपसंचालक राजेश काळे, पालवी संचालक गणेश तेली, सरसंचालक गोवा पर्यटन महामंडळ लक्ष्मीकांत वांयगणकर ह्या मंडळांत आसात. ह्या शिवाय मंत्र्यांची घरकान्न मेधा, चलो त्रिवेश आनी एक सोयरो विशाल भिरोंडेकर जो गोवा गृहनिर्माण मंडळाचो कामगार आसा. गेल्या मौसमांत मंत्री आजगांवकर हांणी अमेरिका दौऱ्याचेर मुखेल सचीव धर्मेंद्र शर्मा हांकां व्हेल्ले. ह्या वेळारय मंत्र्यांनी बिगर सरकारी लोकांकय व्हेले. तातूंत तागेली घरकान्न मेघा, भाव डॉ श्रीकांत आजगांवकर आनी मेवणी रश्मी आजगांवकर हांचो आस्पाव आसा आनी हे दोगूय सरकारी नोकर आसात. ह्या दौऱ्याची तपासणी जाल्ली. हातूंत दोन सरकारी कर्मचारी जे पर्यटन खात्यांतले न्हय ह्या दौऱ्यांत आशिल्ल्यान मंत्र्याच्या सोयऱ्यांच्या खर्चाची चौकशी जावची अशी मागणी जाल्ली. तशेंच ते दोनूय सोयरे सरकारी कर्मचारी आशिल्ल्यान तांणी आपल्या खात्या कडल्यान ना हरकत दाखलो घेतिल्लो काय ना हाची चौकशी जावची अशी मागणी आशिल्ली. ट्रॅव्हल आनी ट्युरिझम असोसिएशन गोंयचे अध्यक्ष सावियो मेसियस हांचे म्हणण्या प्रमाण हो दौरो म्हळ्यार सार्वजनीक पैशांचो गैरवापर आसा. तशेंच अशा दौऱ्यांत सरकारी कर्मचारी न्हय तर पर्यटन विशयांतले तज्ञ आसपाक जाय अशें मत तांणी व्यक्त केलां. हे अशेच दौरे केल्या उपरांत दौऱ्याचो नियाळ थळाव्या वेवसायिकांक मेळनात. ह्या विशीं मेसियस हांणी काळे हांकां विचारलें आसता आपणेन रिपोर्ट सरकाराक धाडला म्हणपाचें सांगलें. दुबयांतल्या अरेबियन ट्रॅव्हल मार्केट प्रदर्शनांतलो गोंयचो विभाग पळयल्या उपरांत थंयच्या गोंयकारांनी अजाप उक्तायलें. थंय बिगर गोंयकार आशिल्ले जे कझिनो आनी सोऱ्याचें मार्केटींग करताले. याद करपा सारकी गजाल, मुंबय हायकोर्टाच्या गोंय शाखेन गोंय राज्याचे सभापती, भाजपाचे दोन मंत्री आनी आजगांवकराकय बडतर्फ करपाची मागणी करपी नोटीस जारी केल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट.